नमस्कार. न्यूज गोवा ह्या चॅनलाचेर तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत आसा. आयज आमी हांगा तुमकां अश्यो कांय गजाली सांगपाच्यो आसा की ज्यो गोंयच्या भविश्याक आनी गोंयकाराच्या भविश्याक खूब संबंदीत आसा आनी त्यो जर गजाली सारक्यो जाल्यो ना जाल्यार फुडें गोंयांक त्या गजालीचो खूब त्रास जावपाक शकता. आतांच ते त्रास थोडे सुरू जाल्या, स्टार्ट जाल्या आनी गोंयकार तातूंत भरडले वचपाक लागल्या हें स्पश्टपणान दिसपाक लागलें. हालींच गोवा अधिवेशन जे गोवा विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन गेल्या आठवड्यात गेल्या सप्तकांत सोंपलां आनी ह्या अधिवेशनांत खुबश्यो गोश्टी आमकां अपेक्षीत आशिल्ल्यो आनी खुबश्यो गोश्टी तातूंतल्यो जाल्या, कांय गोश्टी जाल्यो ना. त्यो कित्याक जाल्यो ना आनी जाल्या जाल्यार त्यो कितें जाल्या हाचेर थोडेशे आमी आज ह्या आमच्या एपिसोडांत आमी आढावो घेतले. अधिवेशन म्हणलें काय सरकार आनी विरोधक अश्यो दोन बाजू ज्यो दोन आमकां विधानसभेंतल्यो समोरासमोर जे येता एकामेकाच्या त्यो दिसता. तातूंत विरोधक हे सरकाराक आपले परीन जागे करपाचो किंवा सरकाराक धारेर धरपाचो यत्न करता आनी सरकार आपले परीन ते डिफेंड करपाचो म्हणजे बचाव करपाचो सरकार प्रयत्न करता. ह्या अधिवेशनात आमकां खूब गोश्टी ज्यो दिसताल्यो ज्यो जातल्यो तातूंतली एक म्हत्वाची जी गजाल आशिल्ली ती गजाल म्हणजे गोंय सध्या आपल्यो जमनी घालोवपाक लागला. गोंयच्यो जमनी कोणाच्या तरी घशांत वचपाक लागल्यो. त्यो मागीर बिल्डरांच्यो आसूं, त्यो गोंयच्या हांगा गोंयांत येवन जो धंदो करपी कांय दिल्लीचे म्हणा किंवा उत्तर गोंयचे उत्तर भारतांतले म्हणा अशे कांय लोक येवन हांगा गोंय सगळें म्हणजे विकत घेवपाचोच तांचो सध्या एक एक हेतू दिसता. आनी खुबशे गोंयचे नेते राजकीय नेते म्हणा किंवा हांगचे जे दलाल आसा जे डिलर आसा ते हे सध्या तांकां फॅसिलिटेट करपाक लागल्या. गांवांनी खुबश्यो मेगा प्रोजेक्ट येवपाक लागल्या, इमारती उबे रावपाक लागल्या, बंगले येवपाक लागले आनी गोंयकाराच्या नाकार टिचून ह्यो सगळ्यो गोश्टी उबे रावतात. गोंयकारांक ताचो खूब त्रास जाता. त्रास अशा खातीर जायना की ते येता आनी घरां बांदता म्हणून. त्रास अशा खातीर जाता की ह्या सगळ्या राठावळींत गोंय आपलें गोंयकारपण विसरपाक लागला. गोंयचो मनीस आपले जॉब म्हणजे आपल्यो ज्यो नोकरी आसा त्यो घालोवपाक लागला. गोंयचें जें अस्तित्व आसा तें मागीर सांस्कृतीक आसूं सामाजीक अस्तित्व आसूं तें वगडावपाक लागलां आनी गोंयांतच गोंयकार हो परको जावपाक लागला ही चिंता. त्या चिंतेचे प्रतिसाद किंवा प्रतिबिंब हे अधिवेशनांत आमकां पळोवपाक मेळटलें अशें आमची अपेक्षा आशिल्ली. ह्या अधिवेशनांत ह्या विधानसभेत सरकार हे मोठ्या संख्येन आसा आनी विरोधक हे फक्त 7 जाण आसा. पण एकूण एक तांचे जर कार्यपद्दती पळयली किंवा तांचे कार्य पळयलें काम पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता की विरोधकांनी आपलें काम खूब बरे तरेन ह्या अधिवेशनांत केलां. निदान सरकाराचेर तांणी एक आपले पद्दतीन अंकुश हाडपाचो एक यत्न केला. काही प्रश्न उपस्थित केले, काही मुद्दे, काही विशय, काही वाद तांणी आपल्या परीन अधिवेशनांत उपस्थित केले. तातूंत खास करून विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमांव, विधानसभेचो जाका आवाज म्हणटा ह्या अधिवेशनांत खास करून लोकांच्या लक्षांत आयला आसतलें सगळ्यांच्या, विजय सरदेसाय जे गोवा फॉरवर्डाचे नेते आसा आनी फातोड्डेचे आमदार आसा. विजय सरदेसायान खूब बरी कामगिरी हांव म्हणटलों ही केल्या. सरकाराक प्रत्येक मुद्द्या वयल्यान प्रत्येक विशया वयल्यान सरकाराची कोंडी करपाचो विजय सरदेसायान यत्न ह्या अधिवेशनांत केलो. दुसरे आसा ते आमचे बाब कार्लोस फरेरा दोतोर जे बरे एडवोकेट जे आदोगाद म्हणून गोंयांत फामाद आसा. तांणी जी कायद्याची बाजू कशी आसूंक शकता ह्या सगळ्या प्रक्रियेंत, कायदो कसो धुडकायलो वता, कायद्याचेर कशे पांय दवरपाचो यत्न चालू आसा तें सरकाराच्या आनी जनतेच्या एक नदरेक हाडून दिवपाचो यत्न केला. त्या संबंदीत कांय विशय खूब गांभिर्यान आनी खूब बरे तरेन तांणी उपस्थित केल्या. तिसरो मनीस आसा जो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो नेतो आनी आमदार सांतांद्रेचो विरेश बोरकार. विरेश बोरकार हांणी ह्या वेळार पोगो
ह्या विशया वयल्यान जे गोंयचे ओरिजिनल गोंयकार कोण, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन असो एक विशय घेवन तांणी ह्या वेळार खूब बरो आवाज, बरो मुद्दो, बरो विशय तांणी ह्या वेळार उपस्थित करपाचो यत्न केला. आणि संबंधित मंत्र्याक म्हणा किंवा संबंधित म्हणजे एकूण सरकाराकच तांणी ह्या विशया वयल्यान एक इशारो दिला अप्रत्यक्षपणान, तुम्ही गोंयकारांचे आयका, नाजाल्यार ताचो परिणाम तुमकां येवपी काळांत पळोवपाक मेळटलो. गोंयकार जरी आज संघटीत मोठ्या प्रमाणात ना, तरी सरकाराच्या ह्या भुमिकेक लागून म्हणजे सरकारचे कांयच कारवाय करपाची सरकाराची कांय दिसना. कारवाय अशी की आयज पंचायतीच्या एरियात म्हणजे गांवांनी मोठे मेगा प्रोजेक्ट येता. अशे प्रोजेक्ट येता की 500 फ्लॅट, 1000 फ्लॅट असे फ्लॅट येवपाक लागले. म्युनिसिपल एरियांत अशे तरेचे फ्लॅट येवपाक लागले किंवा असे प्रोजेक्ट येवपाक लागले. ताका लागून जी डेमोग्राफी आसा त्या एरियेची म्हणा की त्या मतदारसंघाची म्हणा, त्या टावनाची म्हणा, ती सगळी बदलपाक लागल्या. गोंय हे विकपा खातीर आसा काय कितें इतले पर्यंत लोकांक एक ताचो एक फील येवपाची एक परिस्थिती सध्या निर्माण जाल्या. हो फील येवपाक जबाबदार कोण, ताका जापसालदार कोण असो प्रश्न उपस्थित जाता. जेन्ना TCP मंत्र्याक हो प्रश्न विचारपाचो यत्न केलो आमच्या आमदारांनी, तेन्ना तांणी सरळ सांगलें की आमी कितेंय करूं रे, तुमची पंचायत तांकां परमिशन दिता. म्हाका दिसता की TCP मंत्र्याची ही म्हणजे पळवाट काडपाचो तांणी यत्न केलो. पण पंचायत ही परमिशन दिता फक्त आपल्या एरिये पुरती. पण टेक्निकल ज्यो बाबी आसा, टेक्निकल ज्यो गजाली आसा, ताका परमिशन दिले जाल्यार ताचे सामाजीक परिणाम कितें जावपाक शकता, ताचे बाकीचे जे भौतीक परिणाम आसा ते कितें जावपाक शकता हे पळोवपाची जबाबदारी सरकाराची आसतली आनी आसपाक जाय. तातूंत तांकां उदक दिवपाचे विशय आसतलो, तांकां इलेक्ट्रिसिटी दिवपाचो विशय आसतलो, तांकां रस्ते दिवपाचो विशय आसतलो. आनी एकूणच ह्या सगळ्या हातूंत जेन्ना 1000 फ्लॅट एखाद्या एरियेन येता, त्या गांवचें अस्तित्व कितें उरता? तो गांव गेलो. थंय 1000 जर फ्लॅट आमी धरले सरासरी आनी ते सादारण तातूंतले 500 सुद्दां फ्लॅट जर ऑक्युपाय केले म्हणजे ते जर तांचो ताबो घेतला आनी लोक रावपाक लागले आनी सरासरी एक 3 सुद्दां जर मनीस एका हातूंत जर आमी धरले रावता अशें म्हणून, तर ते एरियेचो एरियेची डेमोग्राफी एका झटक्यान बदलून वता आनी तो गांव उरना, तो मेट्रोपोलीस किंवा मेट्रोपॉलिटन एरिया जावन पडटा ती. जशी आज वास्को सारक्या गांवची परिस्थिती आसा, जशी आज मडगांवची परिस्थिती आसा, जशी आज बाकीचे डिचोले म्हणा, सांखळी सारखे आमचे गांव, आमचे ग्रामीण वाठार हे सांखळी सारखे गांव, थंय सुद्दां ही डेमोग्राफिकल चेंजीस जर तुमी पळयले जाल्यार इतले फास्ट आनी इतले झपाट्यान आसा की सांखळी ही सांखळी उरची ना, बिचोली ही बिचोली उरची ना. पेडण्यां तर एअरपोर्टाच्या सगळ्या नादांत पेडण्याच्यो जमनी पयलींच लोकांनी विकत घेतिल्ल्यो भायल्या लोकांनी. गोंयकार जे रावता तांकां तांची परिस्थिती अशी आयल्या तांकां वाटय ना आज कांय कडेन, तांकां रस्ते कांय कडेन ना. भायले लोक येवन थंय तांच्या नाकार टिचून थंय प्रोजेक्ट उबे करता आनी गोंयकारांक थंयचे जे स्थानीक आसा तांकां से कांयच ना. अशी सगळी परिस्थिती आज सगळे कडेन पळोवपाक मेळटा. हो विशय फक्त पेडण्यां आसूं किंवा सांखळी आसूं, बिचोली आसूं हाज्या पुरतोच मर्यादीत ना, तर मागीर सगळे आमचे जे वाठार आसा गोंयचे, फोंड्यां आसा किंवा मडगांव आसा, सावर्डे आसा, काणकोण आसा, सगळे कडेन ह्यो जे चेंजीस आसा त्यो इतल्यो फास्ट जावपाक लागल्या आनी ताचे कोणाकच कांय पडून वचूना. विरोधकांची जी चिंता आसा ती हीच आसा की तुमी कितें तरी करा. आतां प्रश्न अशें विचारता कांय जाण, तुमी आशिल्ले तेन्ना तुमी कितें केलें, तुमी जेन्ना सत्ता भोगताले तेन्ना तुमी कितें केलें. प्रश्न अशें सुटना. प्रत्येक जाण हो त्या जेन्ना भुमिकेत वावुरता तेन्ना तो त्या गजालीचे सोल्युशन दिवपाक किंवा त्या गजालीचे उत्तर दिवपाक तो जापसालदार आसता. ताणें अशें सांगपाक ताका मेळना की तुमी तेन्ना कितें केलें. आयज तुमच्या हातान आसा सगळ्यो गोश्टी करपाच्यो. जर चुको कितें जाले आसत, मिस्टेकी कितें जाले आसत जाल्यार त्यो सुदारपाची एक संदी तुमकां आसा. तुमी कित्याक ती संदी घेना. तुमी स्थानीक पंचायतीचेर आनी बाकीचे बारीक सारीक अशे गजालीचेर ढकलून तुमची जबाबदारी, तुमची जापसालदारकी तुमी कित्याक धडकावपाक सोदता. हाचो अर्थ असो की खंय नाल्यार खंय एक उदक
भितर मुरता. आणि तें उदक कशें मुरता की काही इंट्रस्ट, काही लोकांचे पर्सनल इंट्रस्ट ह्या हातून आशिल्ल्या कारणान ही परमिशनां मेळत तशी दिली वता. सादो एक मनीस गोंयचो जर एक बारीकशें घर बांदता आपल्या 200 स्क्वेअर मिटर किंवा 250 स्क्वेअर मिटर 300 स्क्वेअर मिटर जागेर, तर ताका TCP खातें 1000 प्रश्न विचारता. ताचे प्रपोजल 3 वेळा 4 वेळा 5 वेळा ते रिजेक्ट करता. प्रत्येक वेळा ताका पयशे थंय भरचे पडटा. जेन्ना जेन्ना तो परत सबमीट करता, रिसबमीट करता तेन्ना. पण मोठे प्रोजेक्टांक हे कित्याक लागना? मोठ्या प्रोजेक्टांक हे प्रश्न कोण कित्याक विचारना? असो हो स्वाभाविक प्रश्न आसा. लोकांच्या मनात हो प्रश्न आसा. हो प्रश्न, ह्या प्रश्नाचे उत्तर, ह्या प्रश्नाची जाप कोणूच दिवपाक आज तयार ना आनी कोणाक तें आवडना. कारण एक म्हण आसा की कुंपणच शेत खाता. हे जे कुंपण कोण, हे शेत खावपी कोण, हे लोकांक खबर आसा, बरे तरेन खबर आसा. लोक जाणा हे कुंपण खावपी कोण ते. जेन्ना एखादो डिसिजन मेकर, जेन्ना इंट्रस्टेड पार्टी असता, तेन्ना एक म्हणजे लोकांचो त्या मनशा वयलो विश्वास वता. तो जो कोण आसता एक जबाबदार मनीस, ताचे वयलो विश्वास लोकांचो वता. आणि लोक मागीर कितें त्या मनशान समजा जर केलें जाल्यार लोक ताका आडावपाक सुरवात करता. कारण आज जर आडायलें ना जाल्यार फुडें भविश्यांत कितें जातलें हें लोकांकूय खबर ना. विधानसभेंत विजय सरदेसाय आसूं किंवा युरी आलेमांव आसूं, विरेश बोरकार आसूं, कार्लोस फरेरा आसूं, बाकीचे आमचे जे वांगडी आसा ते आसूं, विरोधी वांगडी, प्रत्येकान चड जर टायम कित्याचेर दिलो आसत ह्या अधिवेशनाक आमी पळयताले, ते सगळो वेळ हो ह्या विशयांचेर दिला. गोंयची चिंता. आणि म्हाका दिसता की गोंयची चिंता हे रिफ्लेक्शन ऑफ कॉमन मॅन हे विधानसभेत रिफ्लेक्शन आमकां पळोवपाक ह्या अधिवेशनात मोठ्या प्रमाणात मेळ्ळें. पण सरकार ह्या विशयाचेर गंभीर आसा काय कितें? तोय विशय जर तुमी पळयलो, जर बारकायेन पळयलो, तर त्या विशयात सरकार गंभीर आसा अशें केन्नाच दिसूना. जे 15 दिसांचे म्हणजे सक्रीय दिसाचे जे अधिवेशन जालें, त्या अधिवेशनात सरकार हे बॅकफुटाचेर खंयच्या विशयाचेर गेला, किंवा सरकार अशें म्हणटा की ना ती मिस्टेक जाल्या आमी ती दुरुस्त करता, ना ते अमके कडेन हे बरोबर जालें ना, कळ्ळें, ते आमकां सारकें करचें पडटलें, अशें सरकार, ही भाशा सरकाराची ह्या अधिवेशनात खंयच दिसूना. मंत्र्यांनी जे प्रश्न उपस्थित केले ताका टॅक्निकल म्हणजे कशें उडोवन लावप. सरकार आसा, तुमचे कडेन सत्ता आसा म्हणटकच तुमी कोणाकय उडोवपाक शकता. तो मागीर कोणीय आसूं शकता, तुमी कितेंय सांगूंक शकता आनी वेळ मारूंक शकता. आनी सत्ता जेन्ना आसता तेन्ना तुमकां एक जबाबदारी नासता की आमी हेच करपाक जाय किंवा आमी तें करपाक जाय. तुमी करना म्हटल्यार तुमकां कोण कितें करतलो, कारण तुमचे कडेन मेजॉरिटी आसा. सरकाराचें हें वागणें आसा तें बरोबर आसा अशें म्हाका दिसना. सरकारान अजुनूय, हांव सरकारच म्हणटा की तुमी सावध जाया. जो मेरेन लोक कांयच जायना अशें म्हणून जेन्ना रस्त्यार देंवतले तेन्ना मागीर ही मोठी चळवळ जाता आनी ती चळवळ मागीर कोणाक थांबोवप शक्य ना. आनी म्हाका दिसता गोंयकारपण सांबाळपा खातीर आज ना फाल्यां गोंयांत एक चळवळ उबी रावतली. ह्या अधिवेशनाचे आनी ह्या प्रश्नाचे आनी ही चर्चेचो जर विशय सगळो पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता की आज ना फाल्यां लोकांक रस्त्यार देंवचें पडटलें किंवा लोक रस्त्यार देंवता आसतना आमकां पळोवपाक मेळटलें. हो दीस खूब पयस आसा अशेंय दिसना, कारण लोकांक आनी पर्याय ना. लोक सांगून पळयता, आर्जव करून पळयता, विनंत्यो करता, लोक रिक्वेस्ट करता, आनी केन्नाच कितेंच कांय जायना तेन्ना लोक विरोधकाची भुमिका लोक निभायता, लोक रस्त्यार येता. राजकर्त्यांनी अशी पाळी लोकांचेर हाडूंक जायना. म्हजो गांव जेन्ना म्हज्या हातांतल्यान वता आनी म्हजें अस्तित्वूच जेन्ना सगळें डावाक लागता, म्हजें थंय कांयच उरना, तेन्ना लोक उबे रावताच. तेन्ना लोक ओगी रावना. लोकांनी खंय तरी चिंतिल्लें आसता की कितें तरी जातलें म्हणून आमदार निवडून दिल्ले वता, म्हणून सरकारां सत्तेर हाडटा लोक, पंचायती निवडून हाडटा, म्युनिसिपालिटी निवडून हाडटा. कित्या खातीर? तर आमचे गांव सुरक्षीत उरचे, आमचे पंचायती सुरक्षीत उरच्यो, आमचे राज्य सुरक्षीत उरचें. आनी तें जर सुरक्षीत उरना जाल्यार लोक आज ना फाल्यां लोक
सगळे आपल्या हातान घेता आणि आपल्या पद्दतीन सगळो न्याय करता, सगळो न्याय दिता. म्हाका दिसता हें अधिवेशन हें खूब अर्थान म्हत्वाचें अधिवेशन आशिल्लें. जरी विरोधक कमी असले जाल्यार सुद्दां विरोधकांनी आपली भुमिका आपलें काम वेवस्थीत केलां. सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणल्यार हे अधिवेशन एकूय मंत्री जाचें नांव घेवचें की जाणें खूब बरें काम केलां अशें सांगपा सारको मंत्रीय मेळना. कारण कारण उत्तर दिवपाची एक ताका जी ऑथॉरिटी आसा ती ऑथॉरिटी तो ताचे कडेन आसा अशें केन्नाच दिसलें ना, किंवा तें सांगपाची ताका इच्छा आसा अशेंय केन्ना दिसलें ना. सत्ता ही एक कडेन जेन्ना केंद्रीत जाता तेन्ना बाकीचे लोक, बाकीचे जे वांगडी, बाकीचे मंत्रीमंडळ हें फुडें वचचें ना. प्रत्येकाक इंडिपेंडंटली खंय तरी एक बाबा तो उबो रावला, तो चर्चेक उत्तर दिता, चर्चेक जाप दिता अशें दिसपाक जाय, असो फील येवपाक जाय लोकांक. म्हाका दिसना असो फील ह्या अधिवेशनान आयला म्हणून. खुबशे आमचे भाव जे हो प्रोग्राम पळयता तांकां ते मान्य करतले की मंत्री हो इंडिपेंडंट एकटोय ह्या अधिवेशनात दिसलो ना, की बाबा अमको मंत्री उबो रावला आनी ताणें ठामपणान भुमिका घेतल्या, ठामपणान उत्तर दिलें, जाप दिली अशें कांयच दिसूना. ह्या अधिवेशनाचें जर फलीत कितें जाल्यार तें विरोधकांनी उठयल्लो आवाज, खास करून गिरीश बोरकार जो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आसा, खास करून कार्लोस परेरा, खास करून युरी आलेमा, खास करून विजय सरदेसाय आणि बाकीचे जे वांगडी आसा तांणी हे अधिवेशनांत आपले संख्या कमी आसून, नंबर कमी आसूनय तांणी आपलें काम चोखपणान केलां. आणि म्हाका दिसता की सरकार अजुनूय जबाबदार आसूंक जाय, सरकारान अजुनूय आपली जबाबदारी वळखूंक जाय. आयज हांव हांगाच थांबतां. परत मेळुया नवो विशय, नवो एपिसोड आणि तुमचे कडेन संवाद सादपाची नवी संदी. नमस्कार, देव बरें करूं.